बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. सर्वेस्पोर तुमचे सवे असो. प्रितीच्या भयणी भावांनो, संतोषाच्या उमाल्यांनी बरोवन आयज आमी व्हडे खुशालकायेन जेजूच्या जल्माची दबाजीक परब समोर उमता. आयच्या सेवा धर्माचो विशय वचात जेजूच्या जल्माचो संतोष सगल्यांक परगटात. जेजूच्या जल्मा वरवीं संवसाराचेर उजवाड फांकलो आनी मनशाकूय संतोशान भरले. देवा बापान आपल्या पुताक जेजूक ह्या संवसारान धाडून संतोष परगटलो. तशेंच आमी आमच्या बऱ्या करण्यांतल्यान जेजूचो संतोष मनशाकुलांक परगटूंक आमकां आपोवणें आसा. आमच्या जिविताचे खंयचेय परिस्थितींत आमी आसो, जेजून हाडलेलो खरो संतोष आमी भोगूंक आनी दुसऱ्यांकूय संतोशान भरूंक आमकां कृपा ह्या पवित्र मिसा भेटेंत मागुया. देव जावन आसा ओरोप आनी शेवट संतोषाचो, जो जेजूचो ताच्या जिवितांत सदांच संतोष आसा. A person who belongs to Jesus, joy is always present in his or her life. जायते फावटी आमी आमच्या जिविता वरवीं दुसऱ्याच्या जिवितांत संतोष हाडूंक चुकल्या. दुसऱ्याचें जिवीत कोश्टी केलां, दुसऱ्याच्या जिवितांत दूख हाडलां. दुसरो कश्टवता तो पळयोवन आमी संतोशी जाल्या. ह्या आनी सबार दुसऱ्या पातकांची दूख धरून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं भोगसणे मागुया. कालोखांत चलतल्या लोकांक एक उजवाड दिश्टी पडलो. सोम्या जेजू, तुज्या जल्मा उदेशी संवसाराचेर उजवाड फांकलो. आमी आमच्या जिवितांत उजवाडाच्या कोरण्या उदेशी तुज्या उपकारांत रावचे सुवातेर समाजांत कालोकी कुपा निर्माण करपाची हातयारां जाल्या. आमकां बोगोस. देवाक मानता तसलें आनी ताचे भक्तीचें करूंक तीच देवाची दयालाय आमकां वाट दाखयता. क्रिस्ता जेजू, तुका मागता तसलें जिवीत जिवंक तूं आमकां आपयता. तुज्या आज्ञांक पालो दिवन आमचें जिवीत भक्तीचें आमी करूंक ना. तूं दाखयताय ती वाट सोडून आमी आमकां जाय ती वाट दवरया. आमकां बोगोस. क्रिस्ताक आकृत कर. क्रिस्ताक आकृत कर. भिवू नाकात, पळयात व्हडा संतोशाची खबर हांव तुमकां घेवंक आयलां. सोम्या जेजू, तूं आमचो भरवंसो. तुजो जल्म आमकां व्हड संतोश हाडटा, पूण आमी आमच्या जिवितांत दुबावल्यान आनी भिरांतीन जिवन आनी निराशीपणांत बुडल्यान. आमकां भोगोस. सोम्याक काकूत कर. सोम्याक काकूत कर. सर्पभेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावूंक. Sorry,
सर्गीच्या बापा हे भू पवित्रात कोऱ्या उजवाडाच्या पोसोडांक तुवें भरली कित्याक आयचे राती तुज्या एकल्याच पुताक काडोखान बुडलोल्या संवसाराक उजवाड कसो पाटयलोय गोरब्याच्या गोट्यान तो आंकवार मायेचो ओसोक बाडूक जालो तरी तोच तुज्या सारको व्हड आनी पदवेदार स्वर्गा संवसाराचो दोनी म्हूण आमी तिरबावार्थान सोद मानता देखून एक दीस स्वर्गात ताच्या सांगाता संपूर्ण उजवाडान तुजी महिमा आनी संतोष भोगूंक आमकां वर म्हूण मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकमणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप काळोखांत चलतल्या लोकांक एक व्हड उजवाड दिश्टी पडलो मोर्ना सावलेच्या देसांत रावतल्यांचेर एक उजवाड फांकलो तांची खुशालकाय तुवें वाडयली तांचो संतोश चलयलोय पिकेच्या समयार संतोसतात आनी झुजाची लूट वांटून घेतना मुरगडटात तशेंच तुजे फुड्यान ती आनंद भरीत जातात कित्याक मिद्यानाच्या दिसा केल्ली तशें ताच्या बाळाचे जू ताच्या कांदायली काती ताचे जुलूम कोतोल्यांची बोडी तुवें मोडून उडयली झुजाचे सगळे जोडे आनी रोगतान भरलोली आंगोस्त्रां ही सगळी उलपून गेली आनी उज्या तांचो भस्म केलो कित्याक जल्मला आमकां एक बाळक दिला आमकां एक पूत ताच्या कांदार अधिकार घाल्लो आसा आनी ताका अळकतली ह्या नांवान अजापूंत बूत दिनार पदवेदार देव फुडल्या युगाचो बाप शांतीचो कुंवर ताचे राजवडकेक शेवट आसचो ना आनी ताचे शांतीक शीम ना तो दाविदाच्या शिवासनार बसून आपले राज चलयतलो आतां थावन नितेखाली नितीन आनी प्रमाणीकपणान ते राज स्थापतलो आनी राखतलो तलवाराचो सर्वेस्पर आपल्या मोगाच्या बोलान हे सगळे करतलो देवाचें उतर हें आज आमकां जुल्मून आयला सोडवणार सोमी जेजू सगळीं म्हणुया आज आमकां जुल्मून आयला सोडवणार सोमी जेजू नवें गीत रचून गायात परमेश्वराक वाखानात शेकान शेक प्रितुमे वयर देवाक सोड गितां गायात परमेश्वराच्या मनाक गितां गायोना गोडात वयर काडात नांव देवाचें पुरगुटात तारोण ताचें आमचो जबाब आज आमकां जुल्मून आयला सोडवणार सोमी जेजू ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रामध्ये गाजोयात सगळ्या पोरसांक कळोयात ताची कौतीक विस्मिता
परमेश्वर कितलो व्हरतो मानबो मान ताका फावो आनी खंयच्या देवाचे ताचे इतले बेदोरचे तांचो जबाब आज आमकां सोलमून आयला सोर्गोनार सोमी जेजू परमेश्वर एकलोच राजा राष्ट्रानू गाजोन सांगात ताणें थीर केला संवसार नितीची ताची राजवट स्वर्ग सगलो आनंद बगू उल्हासू आको संवसार खूब बरला दर्या सागर आयकून दिता गणगण आमचो जबाब आज आमकां सोलमून आयला सोर्गोनार सोमी जेजू फळां सोय पिकाय जमीन बुरकुटू आनून बोरीत रानांतली सगळीं झाडां मुरगोटू खुशाल बोरीत मनसुबी प्रितुमेची पोरसांची कोरच्याक जोडटी परमेश्वर होबले येता आमचो जबाब आज आमकां सोलमून आयला सोर्गोनार सोमी जेजू बागेवन पावलून तिताक बरयलोले चिटी वेले वाचप सगल्या मनशांक सोडवण मेळचे खातीर देवाची दुलोबाय दिश्टी पडली ती आमकां अधर्मी जिविताची चाल आनी संवसारी आशा सांडून मानसुगेन प्रमाणीकपणान आनी भोक्तीन ह्या संवसारांत जिवंक शिकयता येवचें आसा त्या सुखाचो गोरवाचो धरून म्हणजे आमच्या व्हरत्या देवा आनी सोडवणारा जेजू क्रिस्ताचे दबाजीक येण्याची वाट पळोवन आमी आतां जिवंक जाय आमकां चड तरेच्या खोटेपणांतली सोडोवचे खातीर आनी नितोळ केली बऱ्यो कन्यो करूंक आशेतात तसली आपली खाशा पर्जां करून घेवचे खातीर ताणें आमचे पासत आपणाचेच बलिदान केले देवाचे उतर हे उद्गाराक सगळीं उबी रावया सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान सगळ्या संवसाराची लोकगणती करची म्हूण त्या दिसांनी सेजर ऑगस्ट हाचो हुकूम भायर सरलो केरीन
सिरियाचो राजपाल आसतना ही पयली लोकगणती जाली आनी सगळीं आपआपलें नांव लावन दिवंक आपआपल्या गांवांक वेतली. आपूण दाविदाचे घराण्यांतलो आनी गोत्रांतलो देखून जुजई गलिलियांत नाजरेत नगरांत हावन जुदेयांतल्या बेतलेम म्हणलोल्या दाविदाच्या नगरांत गेलो. आपणा लागीं लोकनाचें उतर जाल्ले गर्भेस्त आसलोले मारिये संगाती आपलें नांव लावन दिवचे खातीर ताणें तशें केलें. आनी थंय आसतना तिचे प्रसूत जावचे दीस भरले आनी तिणें आपल्या म्हालगड्या पुताक जल्म दिलो. आनी तांकां खाणावळीन स्वात नासली देखून ताका फळ्यांनी गुट लावन खावणेंत आड घालो. त्याच खेड्या गांवांत रात फारो करून कांय गवळी आपले हिंड राखताले आनी अवचितूच एक देवदूत तांचे सोशी उबो जालो आनी देवाचें तेज तांचे भोंवतणी पडजोडलें आनी ते भियोन थरथरले. पूण देवदूतान तांकां म्हणलें, भियो नाकात, पळयात, व्हडा संतोशाची खबर हांव तुमकां हाडटां आनी होच संतोश सगळे परजेक भरतलो. तर आज दाविदाच्या नगरांत तुमकां एक सोडवणदार जल्मला, तो क्रिस्त सोमी. आनी ही तुमकां खुणां फाळ्यांनी गुटलायलोलो आनी खावणेंत न्हिदयलोलो तुमकां एक बाळोक मेळटलो. तेन्ना अवचितूच देवदूतां बराबर सर्गींच्या दळबाराचो एक व्हड जमो दिश्टी पडलो आनी अशें म्हणून ते देवाची तुस्त करताले, महिमा देवाक ऊन सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ततय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, सॉरेन किर्केगार्ड एक फेमस डॅनिश फिलॉसॉफर तो जावन आसा, एक क्रिश्चियन फिलॉसॉफर बी तो जावन आसा. 19th सेंच्युरीन तो जल्मलो. 1813 तो जल्मलो आनी 1855 तो मरण तो पावता. तो एक ल्हानशी एक काणी तो ताच्या शिकवणेन तो लोकांक तो सांगता, एक वपार. आनी ती काणी अशी जावन आसा, आसलो एक राजा, म्हातारो न्हय पूण तरणाटोस, लोकांचो तो मोग करतालो. लोकांचो ताका हुस्को आसलो, मोवाळ तो राजा, आनी लोकांचो तो बिरमो तो पावतालो. आनी एक दीस ताच्या शहरान तो वेता आसतना तो पळयता एका चेडवाक. आनी जेन्ना त्या चेडवाक तो पळयता तेन्ना ताच्या काळजांत मोग येता आनी ताच्या मतींत एक आशा येता की हांवें त्या चेडवाक राजार जावंक जाय, ताका म्हजी बायल करून घेवपाक जाय आनी कशें म्हणी हांवें करूंक जाय म्हूण ताच्या मतींत एक थॉट ताका येता. आनी तो रोखडेंच तो ताच्या रावळेराक तो वेता, पॅलेसाक तो वेता, ताच्या मंत्रींक कावन्सिलर्सांक तो आपयता आनी विचारता तांकां, हाव शूड आय प्रपोज टू दॅट गर्ल, हांवें ताका कशें करून ताका प्रपोज करपाक जाय, गिव मी सम एडवायस. आनी तेन्ना ताचे मंत्री सांगतात, राजा तूं कसलें तो उतर उलयताय, वच तुजी महिमा तूं त्या चेडवाक तूं दाखय, तुजी पदवी तूं ताका दाखय, तुजी गिरेस्तकाय तूं ताका दाखय. तें मात्र न्हय आनी कोणूच चेडून जावन दी, तुज्या मोगार तें पडटलें, तुका काजार जावंक तें आशेतालें. पूण ह्या राजाक तांची सलाह, तांचे ते एक बूद तांणी दिल्ली ताका पसंद जावंक ना. ही डीड नॉट लायक देर एडवायस. आनी तो तांच्या मंत्रीक तो घरा धाडटा आनी तो एक काम करता, ही ड्रेसेस लायक अ सर्वंट, like an ordinary person, not like a king but as an ordinary person, as a servant.
आनी तो त्या चेडवाक मेळोवपाक तो वेता. हेंच जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो एक क्रिस्मसाचो संदेश बी. देव वय तो सोडवणार तो जावन आसा, आमकां राखोवंक तो ताणें साबार प्रवाद्यांक ताणें धाडलें, सगळें ताणें केलें. पूण तो देव जावन आमचे मुखार तो येवंक ना, पूण तो आमच्या भशेन मनीस जावन तो आमचे मुखार येता आनी तो आमकां बाचावी दिता. हें जावन आसा जेजू क्रिस्ताचे जिणयेची एक शॉर्ट समरी. देवान ताच्या पदवेंत आनी आयले तर वय आमी सगळे लोक सगळ्या संवसाराचो लोक ताका नोमान करतले आनी ताका तो सडवण धाडून मानतले वय. पूण दॅट वॉज नॉट द पर्पज ऑफ गॉड. दॅट इज हाव वी शूड नॉट वर्शीप हिम आउट ऑफ फियर बट आउट ऑफ लव. आउट ऑफ लव मोगान आमी ताजो पाटलाव करपाक जाय, मोगान आमी ताजी शिकवण आमच्या जिणेंत आमी पाळूंक जाय आनी त्या पासत आमी ताच्या पावलांनी चलोवपाक आमी मोगान मेटा आमी काडूंक जाय. ही जावन आसा देवाची येवजण आनी हें जावन आसा मोगाच्या भावा भयणीनो क्रिस्मसाचो संदेश मेसेज. तर आयज हांव तुमच्या मुखार 3 संगतेनी हांव तुमकां नियाळ दिवंक हांव आशेतां. पयलें जावन आसा देव आज ताची रचना नवी करता. देव आज ताची रचना नवी करता. उत्पत्ती पुस्तकांत आमी वाचलां, आमी आयकलां, आमी शिकलां. अध्याय 1 अवेस्वर 27 थंयसर आमी वाचता, देवान आपल्या सोरक्याचो मनशाक रचलो आनी फुडें आमी वाचता, दादलो आनी बायल तांकां रचली. गॉड क्रिएटेड द ह्युमन पर्सन इन हीज ओन इमेज अँड लायकनेस. देवा भशेन आमकां ताणें रचलो. पूण कितें जालें? आदाम आनी एवेन पातळ केलें. द रिजल्ट ऑफ द sin was they were out of the garden of Eden. They were out from the presence of God. From the presence of God. Because where there is God, there cannot be sin. एक रूल तें जावन आसा. This is a rule that we find in the Bible, throughout the Bible. Where there is sin, there cannot be God, and where there is God, there cannot be sin. आणि जेन्ना पातोक आदाम आनी एवेन आदरले, they were thrown out of the presence of God from the garden of Eden. आनी आमी वाचता कशें पातक वाडलें करून. आनी उत्पत्ती ग्रंथांत अध्याय 6 अवेस्वर 6 आमी थंयसर आमी वाचता, आपणे मनशाक रचलो म्हूण सर्वेस्पर दुखी जालो आनी ताचें काळीज कणवडलें आनी सर्वेस्परान म्हणलें, हांवें रचला त्या मनशाक हे पृथ्वी वेलो नांस करतलो. देव रागार जाता आनी मनशाक जे रचले तो नाश करूंक तो सोदता. पूण पातक वाडत वेता आनी देव प्रवाद्यांक धाडटा आनी कितेंच उपाय नासले तेन्ना गॉड एज अ लास्ट रिसॉर्ट ही सेंड्स his own son. म्हणजे रचणार आता रचना जाता. The creator himself becomes the creation. असली खालतेपण देव संसाराक दाखयता. The God himself becomes a creation, a creature. रचणार एक रचना तो जाता. आनी जेन्ना रचना तो जाता वय सगळी रचना पातकांत बुडोवन आसली, आतां परतूनय एक फावटी नवें जिवीत लागता. सो इट वॉज नथींग रॉंग विथ द क्रिएशन ऑफ गॉड, बट इट वॉज ओनली द डिफॉल्ट दॅट वी हॅड क्रिएटेड इन अवर लायफ एज अ ह्युमन बिईंग्स, द मिसयूज ऑफ द फ्रीडम. आनी त्या पासून मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू मनीस जाता. तो आपणाक कसो तो खडा करता, खालतो करता आनी तो आमकां बाचावी दिता. सो थ्रू आउट द हिस्ट्री ऑफ ह्युमन कायंड वी फायंड वन थिंग, man trying to become God and God becomes man. Man
trying to become God. खूब आमकां एग्जाम्पल आसात. हिटलर जावं, मुसोलिनी आनी कोणूच व्हडले मनीस ते देव जावंक आशिल्ले. पदवी तांकां जाय आसली, गिरेस्तकाय तांकां जाय आसली, महिमा तांकां जाय आसली. Most of the people, those who wanted to become very famous throughout the world, whether the kings or emperors or even the politicians, some of them, we find everyone trying to grab power. Through the power they wanted to become like God. They wanted to become most powerful, most strong persons in the whole world. But then we find God becoming man. God becoming man. Whereas man was trying to become God, but God becomes man. आणि अशे मोगाच्या भाव भयणीनो, देव ताची रचना परतून एक पावटी जेजू क्रिस्ताच्या जल्माद्वारे नवी करता आणि आमकां परतून एक पावटी देवाच्या मुखार येवंक आमकां एक अवकाश करून दिता. आणि त्या पासत गलातीकारांक बरयला चिटींत अध्याय 3:25 थंयसर भगवान पावलो आमकां शिकयता, जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरून तुमी सगळीं देवाची भुरगीं. जेन्ना आमी जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरता आमी देवाची भुरगीं जाता, एक नवी रचना आमी जाता. मातेवाच्या शुभवर्तमानांत अध्याय 1:23 थंयसर आमी वाचता, ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमॅन्युएल म्हणजे देव आमचे सोवें अशें नांव घालतली. देव आमचे सोवें. आनी त्या पासत मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी जेजूच्या जल्माद्वारे एक नवी रचना आमी जाता. दुसरो नियाळ जावन आसा, गॉड कम्स ऑलवेज इन अवर लायफ सायलेंटली. गॉड कम्स ऑलवेज इन अवर लायफ सायलेंटली. तो घुटान तो येता, वगो रावून तो येता. इन द ओल्ड टेस्टमेंट आदल्या करारांत आमकां एक इन्सिडेंट आसा. राजांच्या पहिल्या ग्रंथांत अध्याय 19 थंयसर आमी वाचता एलायजा प्रवाद्या विशीं. आतां एलायजा प्रवादी होरेब दोंगरार तो वेता देवाक मेळोवपाक. आनी थंयसर कितें घडटा आमी सकट आमी जाणा. एक खोर वारें येता, दोंगरार खोर वारें येता. आनी तेन्ना एलायजा न्यू दॅट गॉड इज नॉट इन दॅट स्ट्रॉंग ब्रीज, in that hurricane, whatever may we call, cyclone. God was not present in that strong breeze. आणि ताच्या उपरांत येता धोनकामणी, earthquake. Again, Elijah knew that God was not in that earthquake. ताच्या उपरांत आमकां पवित्र पुस्तक सांगता थंयसर उजो येता. आनी परतून एक फावटी एलायजा प्रवादी जाणा आसता की तांतूं देव नाकून. ताच्या उपरांत मोगाच्या भाव भयणीनो, देवाचें उतर सांगता, आनी उज्या उपरांत एक मंद शितळ वाऱ्याचो आवाज आयलो. आनी जेन्ना तें मंद शितळ वारें ताच्या तोंडाक लागता, तो रोखडेंच ताजें वस्तूर कितें आहलें तो ताच्या तोंडाक तो देता. कित्याक गॉड वॉज प्रेझेंट इन दॅट जेंटल ब्रीज. गॉड वॉज प्रेझेंट इन दॅट जेंटल ब्रीज. देव त्या खोर वाऱ्यांत नातलो, धोनकामणीन तो नातलो, उज्यांत तो नातलो, बट इन द जेंटल ब्रीज. तशेंच मोगाच्या भाव भयणीनो, इस्रायल पोरसा एका व्हड राजाक ती दे वर वेटिंग फॉर द ग्रेट किंग टू कम. येवकार ती करनासली. दे वर वेटिंग फॉर द मेसाया. ही वूड कम इन अ हॉर्सबॅक विथ अ सोर्ड अँड देन ही विल डिफीट द रोमन्स अँड गिव फ्रीडम टू द इज्रायलाइट्स. असोला एक मेसायाक ती राखून आसली. पूण देव कसो येता? कम्स इन अ स्मॉल ह्युमन बेबी. ही कम्स इन द वर्ल्ड इन अ स्मॉल ह्युमन बेबी. आनी अशें मोगाच्या भाव भयणीनो, मोस्ट ऑफ द टायम गॉड ऑल्सो कम्स इन अवर लायफ एज अ mere in a very silently. He comes in our life very silently. But do I recognize the presence of God?
मोगाच्या भाव भयणीनो, वय आमच्या ह्या संवसारी जिणेंत आमकां खूब कोश्ट आसात. Whether it is a financial struggle, or it is a personal problems, or whether it is a sickness, ailment, कोश्ट दूख आमकां सोगटांक आसात. आनी त्या पासून आमी रोजार कोता, मागणें कोता, नोवेना कोता, रेतिरेक आमी वेता, सोकोड कोता. बट वॉट डू वी एक्सपेक्ट फ्रॉम गॉड? A miracle to take place. Overnight solving of the problem. पूण देव तशें करना. ओवरनायट मिरेकल देव आमकां केन्नाच दिना. पूण देव आमच्या जिणेंत सदांच तो येता जेन्ना आमी बायबल आमी उगडटा, जेन्ना आमी बायबल आमी वाचता, केन्ना आमी आमच्या हातांत कोंत घेवन आमी आमचे तेर्स आमी म्हणटा, केन्ना आमी घरांत आमी मागणें आमी कोत्ता, केन्ना आमी एकामेकाची आमी सेवा आमी कोत्ता. थ्रू दीज व्हेरी लिटल एक्ट्स गॉड कम्स इन अवर लायफ सायलेंटली. आसलो एक मनीस, मोगाच्या भाव भयणीनो, देवबिरांत येवन जियोसो मनीस, ताका एक दीस राती ताका सोपण पडटा आनी देव ताका सांगता, फाल्यां तुका मेळोवपाक हांव तुका मेळोवपाक हांव येतलो करून. So he was very excited, gets up in the morning very energetically, cleans the house, साफ सफाई तो सकोड करता, बरे चाव आणि he prepares a tea, some snacks and he prepares, and then starts waiting for the Lord to come. Around 10 o'clock a beggar comes. भिकारी ताच्या घरा सरशी येता आणि तो त्या भिकाऱ्याक सांगता की ना तूं आज येनाका, हांव कोणाक व्हडल्या मनशाक हांव राखून आसा कोण. Around midday a small boy comes. उदक आनी कितें विचारून एक ल्हानसो भुरगो थंयसर येता आनी ताका त्या चेड्या भुरग्याक तो सांगता की तूं वच, आयज तूं म्हाका मेळोवपाक येनाका, हांव व्हडल्या मनशाक हांव राखून आसा कोण. Towards evening a elderly woman comes asking for some help, and even to that woman he sends her away. आनी तो आख्खो दीस तो देवाक तो राखून आसलो, पूण देव येवंक ना. रातीचें जेवण तो करता, ताजें मागणें करता आनी न्हिदूंक वता. आनी परतून एक फावटी ताका सोपण पडटा आनी सोपणान देव येता आनी सांगता, वाय डिडंट यू वेलकम मी टुडे? ही आस्क्ड, वेन डीड यू कम लॉर्ड? केन्ना तूं आयलोय म्हाका मेळोवपाक? I came 3 times in the form of a beggar, in the form of a little boy, in the form of an elderly lady. But you did not recognize me, you did not welcome me. मोगाच्या भाव भयणीनो, देव आमच्या जिणेंत सबार रितींनी तो आमच्या जिणेंत येता. God comes through various ways in our life. But do I recognize the presence of God in my life? Or do I want a God to come in His all glory or miraculous way, and when only then I will recognize the presence of God? A question for us to reflect. तिसरें जावन आसा, तिसरो नियाळ जावन आसा, देव आज आमकां मनशापण दिवंक जल्मलो. आमकां मनशापण दिवंक देव आज मनीस जाता. जेजूच्या जिणेंत आमी नदर घाली तर कसली कामां देव करता, जेजू करता. सबार लोक जेजूक मेळोवपाक येता, पातकी लोक, दुबळो लोक, पिडेंत आसलो लोक, सकट जेजूक मेळोवपाक येता. पूण कोणाकच जेजू खाली हातांनी फाटीन हाडना. Jesus does not send anyone empty-handed. To everyone he gives what they need, and then satisfied, happily they go back home. So therefore the ministry of Jesus was a compassionate ministry, a merciful ministry, a loving ministry. Whoever came in contact with Jesus, whoever encountered Jesus, no one went back home sad. But everyone, we do not have even a single instance who came with the right motive to come to Jesus and they were not satisfied. Everyone was satisfied, whether it was Zacchaeus or Samaritan woman or adulterous woman or any of the people. Whoever came, the greatest of the sinners came, but everyone went home happy, satisfied, being forgiven by God.
आणि आमकां मार्कोच्या शुभवर्तमानांत अध्याय 3 हांवें 20 थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा इतलो लोक थंय एकवटलो की जेवंक पर्यंत तांकां फुरसत नासली. सो मेनी पीपल वेर कमिंग अँड इवन टू हॅव मील देर वॉज नो टायम. तांकां जेवंक पर्यंत तांकां फुरसत नासली. दॅट वॉज द मिनिस्ट्री ऑफ जीजस बिकॉज एवरी वन वॉन्टेड टू बी विथ जीजस. कित्याक ताजें थंय मनशापण आसलें. ही वॉज अ ह्युमन पर्सन. ताजें थंय मनशापण आसलें आनी त्या पासून सगळो लोक ताजे सोशी येवंक आशेतलो, ताका पळोवपाक आशेतलो, ताका टच करपाक आशेतलो. वी हॅव न्युमरस एग्जाम्पल्स फॉर दीस. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज 2000 वर्सां उपरांत आमचे सगळी टॅक्नॉलॉजी आसा. मोबायल आमी हातान घेतले तर खंय असल्या मनशाक आमी फोन कॉल करयेत आनी तांचे कडेन उलोवयेत, कितेंय तांचो हुस्को आमी दाखोवयेत. आमचे कडेन व्हेकलां आसात, रोखडेंच आमी खंयसर वचून कोणाक बी भेट करपाक जाता. आमचे कडेन सॅटेलायट्स आसात. आतां द सायंटिस्ट आर ट्रायंग टू फायंड आउट वॉटर इन मार्स. बट कॅन आय गिव अ ग्लास ऑफ वॉटर टू माय नेबर, द पर्सन हू इज thirsty? Forget about Mars. Many people do not have water to drink, a clean water. But do I give someone who is thirsty a drink? I have vehicles. Can I reach out to someone who is in need of my help? I have mobiles, but do I talk to my own family members? How much do we talk during our meals, or do we just even while eating we hold our mobiles and look at the mobiles and not looking at the faces of those who are around me? आमचे संगी टॅक्नॉलॉजी आसा, पूण आमचे संगी मनशापण आसा की ते आमीच आमकां विचारूंक जाय. हाऊ मच डू वी वॅल्यू अनदर पर्सन्स प्रेझन्स इन माय लायफ? हाऊ मच डू आय वॅल्यू द प्रेझेंट how much do I give the dignity to the another person? So that is where मोगाच्या भाव भयणीनो आमचे ते मनशापण आमी वाडोवंक जाय. आनी कशें जेजू संगी साबार लोक जेजू सशी आयलो तशेंच आमी दुसऱ्यांच्या सेवेक दुसऱ्यांची भेट दिवपाक आमी वचूंक जाय. तेन्ना गॉड्स इन्कारनेशन, जीजस इन्कारनेशन बिकम्स फ्रुटफुल इन माय लायफ. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, शेवटाक आयज आमी बेथलेमाक वचुया. बेथलेहेम, द वर्ड बेथलेहेम इन हिब्रू मीन्स द हाऊस ऑफ ब्रेड. द हाऊस ऑफ ब्रेड, बेथलेहेम. आनी थंयसर आमी वचुया. ते मेंजर आसा, खावणी आसा. इट इज अ फूड प्लेस फॉर द एनिमल्स. आनी त्या खावणेर आसा आमचो जिविताचो उंडो. आमचो जिविताचो उंडो त्या खावणेर आसा. त्या जिविताच्या उंड्यात आमी खावया. आनी ही जावन आसा आल्तार, ती खावणी. ह्या खावणे भोवारी आमी जमल्या. जिविताचो उंडो आमी घेवया. जेजूचे ते मनशापण आमचे थंय आमी घेवया. एकामेकाची सेवा आमी करुया. एकामेकाक आमी हुस्को आमी दाखोवया. एक बरी मनशां जावन आमी आमच्या समुदायांत, आमच्या फिरगोजेंत, आमच्या गांवांत आमी जियोया. आनी अशें क्रिसमसाची मेसेज आमी सोगटां की, संदेश आमी सोगटां की आमच्या क्रिस्तांव भाव भयणीक, हिंदू भाव भयणीक आनी कोणूच जावं तांकां सोगटांक आमी दिवया. आनी ती पळयल्ली आमकां सांगतली, हां तो क्रिस्तांव जावन आसा, तो क्रिस्त जावन आसा. हो सगळी वळख आयज आमी आमच्या जिणेंत पाळुया. आमच्या जिणेंत जावन दुसऱ्यांक बी आमी दिवया. आमेन. आयज सोत मागता उद्गारतना सोगद मनीस जालो. ह्या वेळार आमी सगळीं थोडोच वेळ दिमी घालून ओगेपण सांबाळटल्या. सोत मागता देवाक, सर पदवेदार बाबाक, सरकार आनी पृथ्वीचेर असणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक बापाच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्याक पुरवी कोर सांगलो प्रदाताणे सुसले ताका कुस्सा जोडलो, तमेला ताका निकेपिलो, तमेला मदन देवलो, शिवन जालो,
सरकार चढो सर्व बादशाह वेदांची आनी वडिलांची मसुबे करूंक येतलो सगळे तेमे घालुया. उभे राहूया. सद्मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक वखदाचो एकता पातकांचें बक्षणें फुडचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. ह्या वेळार सगळ्या भावार्थान थोडीच मागणी आमी बापाक बारकेल्या. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजूच्या जल्माचो संतोश पोरजेक वांटूंक आनी पवित्र सभेंत आपल्या प्रवचनांतल्यान आनी देखीन उजवाडाची किण्णां फाकोवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी काळोखी कोडण्यो पयसावूंक उजवाडाच्यो कोडण्यो विस्तारूंक आनी समाजांत पोरजेचें दूख उणें करूंक फावो त्यो सवलत्यो निर्माण करून तांच्यांत खरो संतोश हाडूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. आमी सगल्यांनी जेजून आपल्या जल्मा वरवीं हाडलेलो संतोश आपणावून वायटोवें जिवीत सोडून दिवन खुशालकायेची क्रिस्ताची पाटलावजारां कशी जिवंक आमकां बापाची कृपा मागुया. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराची रेलिकेची दाखोवण चलतना ताची देख घेवन आनी जेजूची बरी खबर दुसऱ्यांक परगटूंक आनी आमच्या बऱ्या कोडण्यांतल्यान समाज उजवाडान बरोवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. मोगाच्या जेजू सगळ्या भावार्थाचे खोलायेन थोडीच मागणी आमी तुका उबारल्या. तुज्यान खरो संतोश आमी आमच्या जिवितांत सोदूंक तूच आमकां तुजो आदार आनी बळ फावो कर. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. म्हज्या बाबणेदार म्हज्यान तुमचें बलिदान सोपत बेदार देवपाक मानतात असलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. प्रितीच्या बाबा तुजो पूत मनीस जावन आमचे मनशा स्वयं तुका एकवटलें. हो जापवन गोट संबरंबूंक जी भेटवणी हे प्रकाश भरीत राती आमी तुका करता ती तुका मानो म्हूण आनी तिचे वरवीं आमकां अदीक अदीक ताचे सारकें कोर म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पोत तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तिनभासया.
सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व कड्यान सर्व टायम तुका देनपासून फोबो ओ कायदो निधीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजो उनोद सोब मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोड्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश पांकलो मनशा रुपान दिसत्या देवाक उडकून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटू वचूं आमचीं काळजां देखून आतां देवदुतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दलबरा संगाती तुझे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता बाबा कृष्ण पवित्र तो सगळ्या पवित्रपणाचे जोर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडोनी देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ते आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताचे कूड आनी रगत आपलेच कुशेन खोस मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनपासून तो म्हणलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सुम्यास घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पश्चात समोर खंयचे तेच परी जेवण जातच ताणी खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्याशी सांग दिल्यान म्हणलें तुमी सुम्यास घेयात आनी आतलें पियेयात हे म्हज्या रक्ताची काळज नव्या आनी सस्नेक कराराचें हें रगत पातकांचें भक्षणें म्हणच्याक तुमचे पश्चात आनी समेस्त मनशां पश्चात तें बरवतलें हें म्हज्या उगडासा करात Bavaladacho good pogotuya बाबा जेजूच्या मन्नाचा आणि पुनर्जीवनपणाचा आमी भक्तीपणे विनाश करता आणि हो जिविताचो उंडान सोडवणीची कास तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनबासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरवांचो धरून मेल्ल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव क्वार मरिये देवाचे माये संगाती भगेवन दमदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर
जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Для Gesù volve, для Gesù sagata, для Gesù dai. पवित्र आत्म्याच्या एक फोडा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनाने भयपो तुका सासनाच्या सासना. जेजू मोगाच्या भणी भवनो, म्हज्यान तुज्या जिवितान खरो संतोष घेवन येता. जेजून हाडलेलो संतोष आमच्या बऱ्या जिविता वरवीं आमी आमचो करूंक ताचोच आदार आमकां मागुया. आमच्या बाबा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुज्या राय संखाय, तुजे गोंयचे सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो कराय जायज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगस, आनी आमकां तायलेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सुरवायटा विघ्नांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोस काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येड्याक आमी परवशान मात्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतली सुटय आनी सराकातांतली वाटाय. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. तुमच्या पातकांचे न्हय पण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाटाचे तिश्काल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेत आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससनांक. सुम्याची शांती सुद्दां काल तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक शांती वांटुया. ही देवाची शेडी संवसाराचें पाप काडटा ती. म्हज्यान तुज्या जिवितान खुशालकाय घेवन येता ती. ह्या शेडयेक शोंक खुशाल बरीत काळजान आमी फुडें सरतात ती सुकलीन सुपागी. सगळ्यांत तुमचे भितर अशें म्हाका पूण जेका सुत्रान म्हाका बळाकी मेळटली.
जेजूच्या रे आमच्या मोगाळ बाबा, व्हडे कुशालकायेन आनी दिनवाशी काळजान आमच्या सोडवणदाराच्या जल्माच्या समोरमणेन आमी वांटो घेतला. ह्याच संवसारांत ताच्या जिविताची भागीदारां तूं आमकां करताय देखून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें आमचें जिवीत जावं दी आनी स्वर्गार ताचे मोहिमेंत आमकां वांटेली कोर. हें आमी विस्वासान मागता तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्पोत तुमचे सवे आसूं. सत्पदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतेंत तुमकां धाडटा.